NCP General Secretary Sanjay Barde has demanded a meeting with ailing Chief Minister Manohar Parrikar to confirm in person whether Parrikar wants to continue as the Chief Minister of the state. Speaking at a press conference, he alleged that the BJP leaders are using Parrikar's illness as a crutch to hold on to the leadership in the state. He further stated that only after speaking to Parrikar will he hold his hunger strike demanding a change in the government. ऑक्टोबरात राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षात जाहीर पत्रकार परिषद सांगलेले की आमचो गोयचो सीएम जर राजीनामा दिना तर हांव 15 दीस झाल्या उपरांत 17 किंवा 18 दीस हांव उपोशणाक आमरण उपोशणाक बसतलो म्हणून अख्ख्या गोंयकारांक हांवें सांगलेले ते शब्दाक हांव घट धरून आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन बसलो हांव परत आयज भारतीय जनता पार्टीन आज संविधान हें खंय दवरुंकूच ना मेन उद्देश म्हणजे कितें जाला जेन्ना आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आजारी जाल्ल्या पासून आनी तो जेन्ना डिफेन्स मिनिस्टर आसल्या पासून आयज मुख्यमंत्री पदा पर्यंत तेणी प्रत्येक दिसा मिडिया घेतल्या शिवाय कांयच करूंक ना हांव जाहीरपणे सांगूं करता की आमकां मुख्यमंत्र्या कडेन वचपाक जाय आनी तेजी तेजे तोंडांसून म्हाका आयकपाक जाय बाबा आपूण ही खुर्ची सोडिना म्हणून तेज्या उपरांत 2 दिसांनी हांव म्हणून उपोशणाक बसतलो म्हाका तेजे कंडिशन म्हाका आयज खबर ना आयज इलेक्ट्रॉनीक मिडिया तेज्या पासून पावना प्रिंट मिडिया तेज्या घरा पासून भायर रावता पुलीस तेज्या भायर रावता आनी हांव वचून जर फाल्यां उपोशणाक जर बसलो म्हाका तेजी कंडिशन खबर ना म्हाका तेजे तोंडासून आयकपाक जाय ना बाबा आपूण खुर्ची सोडिना तेज्या उपरांत हांव 2 दिसांनी म्हणून उपोशणाक बसतलो पूण तेजी परिस्थिती पळोवंक जर गेले जाल्यार म्हाका आमकांय तेजी क्यू येता पूण तेजो परिस्थिती जो आयज भारतीय जनता पार्टीचे इतर कार्यकर्ते आनी तेजे बाकीचे MLA मिनिस्टर तेजो फायदो घेता असो दिसता कारण आयज जर पळोवंक गेले जाल्यार इनवेस्टमेंट प्रोमोशन जो बोर्ड जो आसा इनवेस्टमेंट प्रोमोशन जो बोर्ड जो आसा न्ही तो सांगता की आमी व्हिडियो कॉन्फरन्स द्वारे आमी आयज ते म्हणटा रेजोल्युशन पास करून घेतलेले आसा 200 कोटी पूण आमकां आयज सांगूंक दिसता जेन्ना तूं व्हिडियो कॉन्फरन्स केन्ना घेवपाचो जर अमेरिकेक जर आसलो किंवां दिल्ली जर पयस आसलो गोंयच्या स्टेटी पासून तर पयस जर आसलो तेन्ना तूं व्हिडियो कॉन्फरन्स घेवपाचें आरे आयज जर तुजे कडेन गोंयांत दोना पावलो जर आसा 2-4-5 किलोमिटराचेर आमचे तुजे मिडिया उलो करिना फुडें तुजे कडेन पावो शकता तर तुका व्हिडियो कॉन्फरन्स घेवपाची गरजूच ना म्हणून तुमी आयज सरळ सरळ गोंयच्या लोकांक तुमी पानां पुसपाची कामां करता कारण आमी मनोहर पर्रीकर 2001 जाणा आसलो 2018 जेन्ना पावलो मनोहर पर्रीकर आनी पयलींचो मनोहर पर्रीकर जमीन आसमानचो फरक आसा पूण तेन्नाची परिस्थिती आनी आतांची परिस्थिती आनी ज्या परिस्थितीचो फायदो जो घेता 3 पक्ष बाकीचे तेज्या वांगडा इंडिपेंडंट कँडिडेट महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आनी गोवा फॉरवर्ड हेंचो तितलोच भितर दोश आसा कारण आयज दोन आमचे काँग्रेसचे MLA जेन्ना वचून दिल्ली जेन्ना पक्षान जर प्रवेश केलो पक्षान वचून प्रवेश जेन्ना केलो तेन्ना थंयसून दिल्लीसून जेन्ना गोंयांत परत येयले आनी ते सरळ सांगले आमी मनोहर पर्रीकराचो आशिर्वाद घेतला म्हणून तेंच्यांनी दोगांनी जाहीरपणे गोंयच्या लोकांक जो पेडणे मांद्रेचो आमदार दयानंद सोपटे हेणी सांगपाचे तोंड फोडून सांगूंक जाय आपूण तेचे वचून तेच्या कानान आयकला ते शब्द आमकां तेणी आशिर्वाद दिला म्हणून तसोच सुभाष शिरोडकरान तशेंच सांगपाचे की आपूण तेजो खरोखरच आशिर्वाद घेतला आनी मनोहर पर्रीकराची कंडिशन कशें आसा तें पूण आयच्या स्थिती प्रमाणे आयज इलेक्ट्रॉनीक मिडियाक आनी प्रिंट मिडियाक तो व्हरोन आयज आपूण कसो आसा हो दाखोवपाक तयार ना म्हूण खंय तरी आयज छपवा छुपी आसा आनी हितून कितें तरी काळें बरें आसा अशें आमकां आयज सगळो म्हणूचें दिसता राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष तेज्या जिवाची काळजी घेताना आमकां तेजे खोटो आरोप करपाचो ना पूण जे आमकां जो अधिकार आसा भारतीय लोकशाहीचो अधिकार प्रत्येकाक जाणून घेवपाचो अधिकार आसा तेजे कडेन वचपाचो आमकां अधिकार आसा आनी हांवें जे डिक्लेर प्रमाणे म्हापशांत जो प्रेस कॉन्फरन्स डिक्लेर केल्लो आनी सांगलेले हांव म्हणून उपोशणाक बसतलो म्हणून कित्याक म्हाकाय म्हाज्या जिवाची हांवें काळजी करिनासतना हांवें सांगलेले म्हाजी 2 ल्हान भुरगीं आसा थंयचो तेजी सुद्दां पर्वा न करता हांवें म्हणून उपोशणाचें डिक्लेर केल्लें आनी हांव ते तकलेन धरून म्हाका मनोहर पर्रीकरा कडेन वचपाक तेंच्यांनी म्हाका कंडिशन कशें आसा तें म्हाका तेंच्यांनी व्हरोन दाखोवपाक जाय तेज्या उपरांत हांव म्हणून उशणाक 28 जाल्यार 29 तारखेर बसपाचें हांवें जाहीर केल्लें आसा ब्युरो रिपोर्ट डॉन बॉस्को चॅनल